टुरिस्ट एरियेत बेकायदेशीरपणान आणि चड वेळ चलतली लिकर शॉपां आणि क्लबांक तुम्ही फकत पंचायतीकूच कित्याक जबाबदार धरतात? एक्सायज कमिशनर आणि DIGकूय जबाबदार धरात। एक्सायज कमिशनर आणि DIGच्या आशिर्वादान राती उसरा मेरेन धांगडधिंगा चलता। आमदारांनी कापासत आसा जाल्यार राती 10 वरांचेर क्लब आणि बार्रां बंदी हाडपाचे बिल हाडात, कळंगूटचो सरपंच जोजफ सिक्वेरान आवाहन केला। जाल्यार क्लबांनी डान्स बारां चलता आशिल्ल्यान तेचेर कारवाय करात अशें मायकल लोबोन मागला। कळंगूट पंचायतीन बागाचे 4 क्लब सील केले आणि काय क्लब आणि लिकर शॉपां सील करपाचे आसात। त्या फाटली कारणां आणि अडचणी कळंगूटचो सरपंच जोजफ सिक्वेरान मिडिया मुखार मांडले। सरपंच सांगता टुरिजम एरिया असली म्हूण कितें जालें? कायदो आणि नेम दर्ये देगे वयल्या बार्रांक आणि क्लबांकय तोच आसपाक जाय जो गांवांतले हेर वाठारांतल्या क्लब आणि लिकर शॉपांक लायतात। फकत पंचायतींक दोशी धरूं नाकात। एक्सायज कमिशनर आणि पुलीस कितें भेदभाव करतात, लायसनां दितना एक्सायज कमिशन कितें करता, तांकां प्रश्न विचारून जापो मागात। कळंगूटच्या सरपंचान एकूण सिस्टम कशी कड्डम जाल्या तें दाखोवन दिलें। The MLAs of Goa doing. तांकां असेंब्लीन घातला न्हू, यो पुट अप अ बिल, नाका जालेली बिलां घेता मरे तुमी, सगळे आहा तितले तुमी घेयात मरे बिलां। तुमकां गोंयां राखोंक जाय मरे, तुमी घेयात बिलां। 10 विकरांक बंद कर म्हणून सांग लिकर, लायसन दिनाका। आमी जाणा ट्युरिजम एरिया म्हणून ते आमचे दुसरे ट्युरिजम एरिया असतात दुसरे गांवचे, पूण त्या गांवान फकत 11 वा 12 सगळे शट मागीर। हांगासरूच गोंयांत सगळे आहा, हे सगळं गोंयानूच चलता, गोंयांत चलता और इंडियेकूच चलता। गोंयांत सगळे चलना, इंडियेक सगळे चलना। लायक बिहार आमी गेल्ले तेन्ना कॉन्फरन्साक कांयच ना, घरा वच, भायर बसून ना। सर जेन्ना आमी असे पत्रकार जेन्ना हे करता तुमकां विचारता आनी तुमचे कडून जेन्ना स्टेटमेंट येता तेन्ना आमी पळयता की कांय दिसा पुरती ही एक्शन जाता आनी तेच्या उपरांत मागीर परत असले तहें स्टार्ट जाता। हांवें तुका सांगलें, तूं फकत हे DIGचेर, हांव DIGक चॅलेंज करता, हें खोर म्हणून सामकें। आनी तूं जायना जाल्यार यू आर ऑल्सो इनवॉल्व इन दॅट, आय एम टेलिंग यू दीस, रायट। आनी ते दुसरें सांगता, द एक्सायज कमिशनराक सांग हे सगळे बंद कर म्हणून। ही लायसन्सां रिन्यू करता ती 12, आमी गोंयकार मागत जाल्यार आमकां फकत 11 दिता, मागीर उरलेलें कितें? हांगासर होलसेल लिकर 9 बंद, ती 2 पासून रातची आसता म्हूण कित्याक लागून? कोणाचे हितून? हां, आमी ब्लेम फकत पंचायतीकूच घेवपाचें? आयज आमी कित्याक बसून हेंकां मारला? हेंकां लायसन्स ऑक्युपन्सी, आतां वयरसान आमकां लेटर येता, हेका ऑक्युपन्सी ना, हेका हें ना, MLAची लेटर येयली आमकां ऑक्युपन्सी ना म्हणून। त्या पासून आमी हें सगळें बंद करता। ऑक्युपन्सी हाडात, मागीर करात। आतां हायकोर्ट ऑर्डर कितें येयला ती आमकां पळय तशी, ह्यो हायकोर्ट ऑर्डर येयला आमकां, हेंकां सगळें सारकें करून मागीर करता। हेजे आतां हें पासून बालाजी म्हणटा तें फुडल्यान फाटल्यान एक्सटेन्शन आहा, तें मोडूंक सांगलां आमी, आनी मागीर तुमकां लायसन्स दिता आमी। जी एरिया आसा थंयसर अशेंच एक्शन जातली म्हणजे आनीक ते टिटोज लेनाचे भायर आनीक 2च आहा। प्रॉब्लेम कितें आसता ना मरे पत्रांव हांगासर, की लोकूय सोदमना आनी लोकांक हें कळोंक जाय, आमचें लायसन्स स्टील 11 o'clock, तेजे उपरांत एक्सायज लायसन्स दिता मरे। तुमी कोणा एक्सायजाक विचारिना कशें दिलें तें, विचारात न्हू वचोन। एक्सायजाचें लायसन्स 4 पासून आसा, ते पासून बानगडी मरे। एक्सायज लायसन्स तरी 11 वयता काबार, सगळे शांत आसतले। बिळात धुवर घातलो काय घुसमटलेले हुनीर कोळुंदर बिळांतल्यान भायर सरतात तशें हडफडीच्या बर्चाक लागून जाला। इतली वर्सां राजकारणी सरकारी ऑफिसरांक लागून बिनधास्त ते बेकायदेशीर बार्रां आनी क्लब चलताले। आतां जेन्ना हायकोर्टान बडी मारली, सगळी बेकायदेशीरपणां उक्ताडार येवपाक लागल्या। एक्सायज कमिशनान दिल्ली लायसनां कशी चुकीची आसात तेचेर उजवाड पडला। कळंगूटचो सरपंच तेचेर उलयलो। हे 4 17 70, पूण काल कितें जालें, आमी इवनिंग गेले 4 पावता म्हणल्यार 4 जाली आमकां तिथं, आनी मागीर ते अबावट 6 o'clock जाले, त्या पासून आमी 4च मारून येयले। आयजूय आतां मारपाचें आसा उरलेले, कित्याक थोड्यांक दारांत ना, आनी ते पासून आमी ते वेल्डिंग मशीन घेवन रॉड बाग घेवन आयज वयतले थंयसर, आनी ती उरलेल्याची आमी सील करतले। हांगा कितें प्रॉब्लेम जाल्या न्हू,
की आमी तांकां नोटीस धाडलेली 2 तारखेर जुनाचे. सो तांकां सांगलेलें आमी अशें अशें आहा म्हणून, कित्याक ही आमी नोटीस ऑन द बेजीस ऑफ द ऑफिस ऑफ द डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट. ओके, तितून हे आहले द डायरेक्टर ऑफ फायर सर्विसीस, चीफ इंजिनियर PWD, चीफ इंजिनियर इलेक्ट्रिसिटी, मागीर कमिशनर एक्सायज आनी डायरेक्टर ऑफ CRZ आनी एकलो आहा डायरेक्टर ऑफ पंचायत. हेणी हो जॉयंट एनफोर्समेंट एंड मॉनिटरींग कमिटी रिपोर्ट केलेलो आनी तेजेर तेणी सगळें बरयलें आहा, सगळें A to Z कितें आहा, कंस्ट्रक्शन लायसन्सीस एनी ऑक्युपन्सी एनी सगळें तेजेर बरोवन आमकां तो रिपोर्ट धाडलेलो आनी हो रिपोर्ट आमकां थ्रू व्हिडियो आमकां येयलेलो. सो आमी तो प्लेस केलो इन जानेवारी 22 जानेवारी 2026. मागीर आमी ताका नोटीस काडली 2 जून मिटिंगेन घालून प्रोसिजर करून तांकां पर्सनल हियरींग दिलें. तितलें म्हणसर तितलो टायम जालो आनी मिटिंगेन घालून आमी तांकां सगळ्यांक सांगलेलें बाबा हे तुमचें आहा, एक इंडिविज्युअल पर्सनल हियरींग दिलेलें पंचायतीन आनी तुमचें हें ना तें ना तें ना म्हणून सांगलेलें आनी तुमी तें काडचें पडटलें म्हणून. सो वी हॅड गिवन देम एम्पल ऑफ टायम लायक फ्रॉम जून टील डेट तांकां टायम दिलेलो. सो कांयच करूंक ना तेणें. सो आमी हे कित्याक आतां त्या पासत आमी हे स्टार्ट केलें काम म्हणजे सील मारपाक. सो ही 17 जी आसा ही फक्त टिटोज लेनीनूच आसात? टिटोज लेन, ओन्ली टिटोज लेन, ओन्ली टिटोज लेनी, ओन्ली टिटोज लेन आनी 2 भायर आहा ते टिटोज लेनाचे भायर आहा. सो ही आतां जितली चलताली ती सगळी विदाउट परमिशन, विदाउट प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन, आनी लायसन्स कांय कोणाकूच दिवंक ना अजून पासून. सो मागीर कशी कितें इतली वर्सां ही ऑपरेट जाताली? सी प्रॉब्लम कितें जाता जाणा मरे, सी एक सगळें कितें करता पंचायतीचेर घालता, रायट. इतलीं वर्सां चलतालें ना म्हणून ना. ज्या दिसा बज हांगा जाले आडपरा त्याच दिसान ही सगळी कॅन ऑफ बॉम्स म्हणटा ते भायर सरले आनी आमी सगळे डॉक्युमेंट मागून आसले. आदली पंचायत आनी आमी आनी तेजे आदली पंचायत तेका कित्याक नॉर्मल लोक येतालो कोण गोंयकार येताले मागपाक. आतां सगळे भायले जाले आनी आतां भायले जाले म्हणून प्रॉब्लम ना, पूण कितें आहा न्हू कायदो ना. चल आमकां तेणें सांगलें हे जॉयंट मॉनिटरींग कमिटीन बाबा तांकां ऑक्युपन्सी ना, ताका लायसन्स ना, ताका फूड एंड ड्रग्स ना, ताका फायर ना, हे म्हणून हे सगळें तेंचे भायर सरले आनी त्या पासत आमी हें काम चालू केलें. कळंगूटकडे कुत्र्यांच्या सत्र्यावरी मसाज पार्लर वाढल्यात. पंचायतीचे परवानगी बगर चलतात. जायत्या जाणांकडेन पंचायतीची ट्रेड लायसनां नात. मसाज पार्लरांच्या नांवान नाका जाल्ले धंदे चलतात. क्लबवाले असली मसाज पार्लरां चलयतात. तेंचेर खर कारवाय करची अशी चीट कलेक्टराक बरयल्ल्याचे कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन सांगले. So we have seen a new trend in the village of Kalangut that the massage parlors are mushrooming and they are being run without the NOC from trade license from village panchayat of Kalangut. When I spoke to the Sarpanch, he said there is no trade license because I always talk to him before writing the letter. So this is what I have written a letter the other day. I have written a very strong letter to the collector to seal such dubious massage parlors who are in the name of massage are doing some other business. So all those massage parlors which Panchayat will identify as dubious, as they have not issued them license, they should be immediately sealed by the Panchayat with the presence of Mamladar or Deputy Collector's staff along with the police. I have written a letter to everyone from Collector to everyone and I will make sure that they come. I will follow up on this and I will see that they come up to the up to the Panchayat and seal such massage parlors. Now this is one side. Second is all those clubs which are mushrooming. So clubs which are mushrooming is nothing but the front of dance bars. So dance bars which were sealed by the Honorable High Court because they don't have construction license, they don't have TCP approval. Means if there is TCP approval there will be construction license and they don't have occupancy. They don't have a pollution control board license, they don't have a health license, they don't have fire and emergency services license. So I am very happy that the Panchayat has sealed some places yesterday.
So my letters, various letters have gone earlier also to Panchayat, also to the departments that mushrooming of this, the numbers are just increasing of clubs. Nobody wants clubs here in Kalangut. Nobody wants. The locals don't want, nobody wants clubs. Clubs is nothing but the front for prostitution, front for dance bars, which ultimately results into prostitution. So we need to stop all these things.